A Kadamba bus was reportedly kept stranded on the Patar Twin Bridge for a film shooting activity, causing major traffic congestion and inconvenience to commuters. The incident led to long traffic jam in the area, with public expressing frustration over the disruption. Citizens have asked Kadamba officials to properly study and assess the impact of the traffic movement before granting permission for such activities on the busy roads and bridges. दौरून पयरे तू कदंबा ड्रायव्हर मरे ना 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 पण तुमकां कोणे सांगला तर आतां हे देव ना ना खंयच्या ऑफिसान ते आतां कदंबाच्या ऑफिसान आतां आमी विचारप म्हणजे तुमकां खबर ना मरे ह्या टायमार गाडी दवरप ना म्हणून नमस्कार येवकार गोंय राज्यांत केन्ना खंय आनी कितें घडत हाचो नेम ना आमच्या मुखार दिसण्याक येता हेवी ट्रॅफिक कंजेशन ट्विन पाटो ब्रिजाचेर वाहनाच्यो लागलेल्यो रांगो लोक तिश्ठवता लोकांक आटखळ सोदची पडटा आनी ह्या गजालीक जबाबदार आसा आमची गव्हर्मेंट सिस्टम सरकारी बाबू आपल्या खुर्चेचो कसो गैरवापर करतात ते हांगासरल्या ह्या ट्रॅफिक जाम कंजेशनाचेर सामकें कळटा समोर दिसता ती ही कदंबा बस एका सायडीचो फुटलेलो विंडो ग्लास आसतना रस्त्यार अशी उबी करून कसली तरी शूटिंग सुरू आसा तांचे भाशे वयल्यान ते गोंया भायले चड करून सावथाचे आसपाक शकता पूण आमच्या कदंबा अधिकाऱ्यांनी तांकां ह्या वेळार इतक्या हेवी रहदारीच्या वेळार रस्त्यार कदंबा उबी दवरून शूटिंग करपाची परवानगी दिली तरी कशी हांकां विचारपी कोणूच ना काय गव्हर्मेंट सिस्टम आपूण करीन ती पूर्व अशेंच समजता आसूं येता अशेंच हांगा जमिल्ले लोक उलयता कारण ह्या वेळार लोकांक आपल्या घरा किंवा अन्य दुसऱ्या कामार वचपाची घाई आसता शूटिंग Okay. कांय जाणांक डॉक्टरा कडेन किंवा हॉस्पिटलांत वचचें आसूं येता तेन्ना ह्या अशा बेजबाबदार अधिकाऱ्यांच्या परवानगी खातीर लोकांक गरजे भायर त्रास सोंसचो पडटलो गोंय सरकारांतले अधिकाऱ्यांनी तर आपली अक्कल घाणाक घातल्या अशेंच हें चित्र पळयल्यार समजता आपल्या स्वार्थाक लागून हजारांनी लोकांक अशें वेठीस धरप हांकां कशें पुटवता काय आडवी दवरून पयरे तू कदंबा ड्रायव्हर मरे ना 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 पूण तुमकां कोणे सांगला तर आतां हे देव ना ना खंयच्या ऑफिसान ते आतां कदंबाच्या ऑफिसान आतां आमी विचारप म्हणजे तुमकां खबर ना मरे ह्या टायमार गाडी दवरप ना म्हणून येणावळीन हांकां सामकें निर्लज्ज करून सोडले आसूं येता तुमी पळयत रावात तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.